बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. पोमुगच्या इष्टनो सर्व कर्मेलित याजकांचे नावी तुमका नमस्कार. आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबरची 19 तारीख, साध्या काळाच्या 26व्या हप्त्याचो सोनवार. आज आम्ही 6 जानेवारीस एक धर्माध्यक्ष आणि रक्त साक्षी हाचो उडास काडटा. तो एप्रिलाच्या 21 तारखेर 262 इसवेंत इटलीन जल्मलो. 300व्या वर्सा इटलींतच अंतरलो. भोवनी बडिनो, आयच्या वाचपांचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयचे पयले वाचप आनी वांजेल आमी घेतलो जाल्यार ह्या दोनी वाचपांनी वंपचे विशयेंत उलयला. आमी कितें वंपताव? बियाळो वा बी वंपताव. आनी वंपुल्लें बी जावन वाडना, बगार तें कुसोन तांतून एक नवें जड उपजता. पयल्या वाचपांत सांत पावलो पुनर्जीवनपणा विशयेंत उलोवंक ह्या बियाळ्याचें निदर्शन वा उदाहरण घेता जाल्यार वांजेलांत वंपियाच्या वपारी मुखांतर जेजू एक बी किर्लोन वाडचे जाल्यार कसली सुवात जाय आनी सुवातेचेर हुंदून तो बियाळो कसलें फळ दिता म्हणून बी बरयता. तर दोनी वाचपांनी आमकां बियां विशयेंत आयकूंक मेळटा. पूण हो बियाळो वापरला 2 संदेश दिवचे खातीर. पयल्या वाचपांत जिवनपणा विशयेंत, वांजेलांत देवाच्या उतरा विशयेंत. वांजेल आमी जायते पोटी आयकला आनी नियाळ केला. त्या देखून आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. तर आतां गमन दिवन आयचें पयलें वाचप सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत हांव विंचलेलें, अध्याय 15 वळी 30 आनी 5 तावन 30 आनी 7 पर्यंत, उपरांत 40 आनी 2 तावन 40 आनी 9 पर्यंत आयकुया. त्या उपरांत आमी ध्यान करया. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. बाबा भयणीनो, कोण एकलो विचारूंक पुरो, मेल्ल्यांक जिवांत उठोवचें कशें? कसली कूड घेवन ती फाटीं येतली? हारे पिशा, तुवें ओंपलेलें बी पयलें मेल्ल्या करीत किर्लोन जीव जाता कितें? तूं ओंपतना फुडें जावंक आसा तो रूख वा जड तूं ओंपिनाय. भागार गोवांचो वा दुसऱ्या कसल्याचोय कण तूं ओंपताय. अशेंच मेल्ल्यांचें जिवनपणी जातलें. जे ओंपतात ते विनाशी तरी जीव जावन उठता तें अविनाशी. जे ओंपतात तें आपामानाचें, उठोन येता तें महिमे बरीत. ओंपतात तें अस्कत, उठोन येता तें बळवंत. ओंपतात ती प्राकृतीक कूड, जिवांत उठता ती आत्मीक कूड. जर प्राकृतीक कूड आसा तर आत्मीक कुडी आसा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पयलो मनीस आदाव एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाव जिवी दिता तो आत्मो जालो. तरी पूण हें चिंतून पळया, आत्मीक कूड पयली न्ही, प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक. पयलो मनीस भुमीचो, धरणीचे धुळीचो केल्लो. दुसरो मनीस सर्गितावन आयिल्लो. हें भुमीची जावन आसलेली धरणीचे धुळीचो केल्ल्या मनशा बरी. सर्गींची जावन आसलेली सर्गतावन आयिल्ल्या मनशा बरी. जशी भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकी आमकां आसा,
तशी सर्गीतावन आयल्यांचे सारखे आमकां आसतले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोव न्ही भणीनो, तुमी गमन दिला जाल्यार हो एक विशय तुमी पार्क केलो आसतलो. कितें म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी आमी पयल्या वाचपांत सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलीं वाचपां नियाळटले हांव. आनी थंयच्या सभेंत म्हळ्यार कोरिंथांत विविध समस्या आसले. आनी ह्या समस्यांक थंयच्या क्रिस्तांवांनी कशें स्पंदन करचें, त्या समस्यांक कसले परिहार सोदून काडचे, ह्या विशयांत सांपावलू तांकां मार्गदर्शन दिता. थंयसर वचून तांकां भेटोवंक जायना देखून तो पत्रा मुखांत्र ह्या समस्यांक कसलो परिहार घे म्हणून तो सांगता. आनी फाटल्या दिसांनी कोरिंथाच्या सभेंत आसले विविध समस्ये आनी त्या समस्यांक पावलून भावार्थाची आनी क्रिस्ती धर्माची शिकवण दिवची आमी पळयलां. आज तो पुनर्जिवंतपणा विशयंत उलयता. जर ताणें पुनर्जिवंतपणा विशयंत उलयचें जाल्यार येदळूच आमी समजून घेतलेले प्रमाणे त्या पवित्र सभेंत पुनर्जिवंतपणा विशयंत डाऊट आसले, क्वेश्चन आसलीं. आनी ह्या देखून तो जेजूच्या शिकवणेच्या उजवाडान पुनर्जिवंतपण म्हळ्यार कितें म्हणून विवर दिता. पळया, आयच्या वाचपाच्या सुरवेरच तो सांगता की कोण एकलो विसारूंक पुरो मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचें कशें, कसली कूड घेवन ती पाटी येतेली. नेंगी आमचे मदीं असलीं सवालां येवची वाचबी. प्रत्येक जावन आमच्या मोगाचीं सरल्ल्या वेळार आनी जेन्ना कोण एकलो आमकां येवन बुजयता, रडा नाका, तो जिवन जातलो, ती जिवन जातली, तुजे पासत मागतली, अशें पुरो आयकत आसतना अरे पुनर्जीवन म्हळ्यार कशें, जर तो आनी ती उठता जाल्यार कशें उठतली, कसली कूड आसतली, तांकांय आमचे बरीत हात पाय आसतले गी. असलीं जायतीं सवालां आमच्या मोतीन येतात. आनी आमच्या मोतीन मात्र न्हय, कोरिंथकारांच्या मोतींतच आसली. तेंचं सांपावलो म्हणटा मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचें कशें, कसली कूड घेवन ती पाटी येतली. आतां ह्या समस्याक वा ह्या सवालाक सांपावलो जाप दिवंक प्रयत्न करता. भोव न्ही भणीनो, सांपावलून कोरिंथाच्या शारांत पुनर्जिवंतपणा विशयंत शिकयल्लें. आनी थंयचो लोक राजावी लोक देखून ते प्रूफ आशेताले. जर एकलो जिवन जाता जाल्यार सांग आमकां येदोळ कोणी जिवन जाल्लो आसा, सांग आमकां तो कसली कूड घेवन येता. असलीं जायतीं खुणां ते मागताले, सवालां विचारताले. आनी तांकां प्रूफ दिवंक जायना देखून, अळे हांगा आसा एकलो जिवन जाल्लो अशें दाखोवंक जायना देखून ते सांपावलो ताच्या बोल्सांतले शिकयता. सांपावलो तो कालिंगी स्वप्नान देखिल्लें आमकां शिकयता म्हणून ताच्या शिकवणेचेरच दुबाव उसारूंक लागले. आनी ह्या वेळार सांपावलो म्हणटा, हांव म्हज्या बोल्सांतलें शिकयतना बदलाक देवान दिल्ली बासोवणी तुमकां सांगते आसा. जेजूनच म्हणलें आसा, जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो जिवंत उठतलो. आनी कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत म्हणटा,
वांजेल बेस्टे एक शिकोवन न्ही, बदलाक ए डेमॉन्स्ट्रेशन ऑफ स्पिरिट अँड पॉवर, देवाच्या आत्म्याचे आणि सत्तेचे एक प्रदर्शन. म्हळ्यार देव ताच्या सत्तेन आनी पदवेन मेल्ल्या व्यक्तीक जिवंत उठोवंक शकता. तर मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, आमी कितें समजूंक प्रयत्न करूंक जाय. जिवंतपणा विशयंत वा जिवंतपणाक साक्ष जाय म्हणून आमी जिवंतपणाचेरच दुबाव उसारच्या की आमी पयल्यान पयलें देवाच्या ह्या एका बासोवणेचेर भावार्थ दवरूंक जाय. वी एक्सेप्ट गॉड्स प्रॉमिस. जे कितें देवान वा जेजून बसयलां तें जारी करतलो म्हूण आमी भावार्थ दवरूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देव वा जेजू आतां एक उलोवन मागीर एक उलोवचो न्ही, तो फटयना. तशेंच आमी ताका फटोवंकय जायना. जे कितें उलयता तो सत, कित्याक ताणेंच म्हळां हांव सत. तशें जर मेल्ल्यांक जिवन उठयतलो म्हूण ताणें सांगलां जाल्यार खंडीत जावन तो उठयता. आतां सांव पावलो हे एक सत एका बिया मुखांतर विवर्सूचे आमी तें वाचपान आयकलें. एक बियाळो वंपुल्लो बी जावन वाडना, बदलाक एक जड जावन वाडटा. थंयसर एक बदलावन आसा. आतां भोवन न्ही बडिनो, आमी आमच्या जिवितांत पळयलें जाल्यार ही बदलावन आमी मेल्ले उपरांत घडची मात्र न्ही. म्हळ्यार आमची कूड मेल्ल्या वेळार मातयेक लायतात, ती कुसता आनी दुसऱ्यांच थंयसर उपजता. अशें चिंतच्या बदलाक हें बदलावन, हें रुपांतर आमच्या जिवितांत आतांच घडता. म्हळ्यार आमी जिवंत आसतनाच ही बदलावन आमचे थंय घडूंक साध्यता आसा. कशें? पळय मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, देवाचेर उपराटलेल्या, देवा विरोध अविधेयपण दाखयल्ल्या आदामच्या संततीचे आमी, ताचे बरीच अस्कत आनी ताचे बरीच आमी पातक करूंक शकता. पूण कितें जालां आमकां? जेजून ताच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा मुखांतर आमकां सोडयलां, आमकां नितळ केलां. मात्र न्ही, पातकाच्या बांदपासांतलें आमकां ताणें सुटयलां. तर जेजून आमकां येदळूच ताच्या अविश्वासी जिवितांत नेटयलां. कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पत्रांत 15 अध्याय 50:3 या वळीन तो म्हणटा, He has already begun to clothe our mortal nature with immortality. आमची अविनाशी कूड ताणें ताच्या अविनाशी सैमान नेटयल्या. कशें एक बी वा बियाळो जड जावन वाडटा, कशें एक कीड एक सोबीत पतंग जावन बदलता, कॅटरपिलर इंटू अ बटरफ्लाय, तशेंच आमकां तो महिमेतावन महिमेक बदलिता. ही चेंजेस अस फ्रॉम ग्लोरी टू ग्लोरी, आनी ताचे बरी आमकां हर एका दिसा तो बदलता. उडास दवरया. मेल्ले उपरांत आमच्या जिविताचें रुपांतर जाता म्हूण आमी समजल्या. हे रुपांतर मेल्ल्या उपरांत मात्र न्ही, आतांच आमी जिवंत आसतनाच जावंक साध्यता आसा. आनी जेजूच म्हणटा, हांव तुमकां एका हंतातावन आनी एका हंताक बदलता म्हूण. तर जेजून आमचे थंय बदलावन हाडिचे जाल्यार आनी आमी रुपांतर जायचे जाल्यार कितें करिचें पडटा? आमी ताका संपूर्ण खालतें जावंक आसा, संपूर्णपणी आमचें समर्पण करूंक आसा आनी ताच्या कृपेक, ताच्या सत्तेक आमचें तें काम करूंक सोडूंक आसा. तितलेंच आमी करिचें जाल्लें काम.
आता पवित्र पुस्तकांतलीच थोडी दृष्टांत आम्ही घेऊया आणि कसे तांच्या जिवितांत ही बदलावण तांच्या जिविताच्या वेळारच घडली म्हणून आम्ही समजूंक प्रयत्न करूया. आता मोइजे पोरणे तेस्तमेंतांतलो मोइजे तो एकलो तरणाटो हून रगताचो मनीस आणि जेन्ना तो इजिप्तान आसल्या वेळार एका इजिप्तकारान इस्रायलकाराक मारचें वा दुखोवचें आमी पळयलें आणि तेन्ना रागार जाल्लो हो तरणाटो मोइजे कितें करता, त्या इजिप्तकाराक जिवेशी मारता आणि थंय तावन तो पळटा. आणि ह्या संदर्भार देव ताका जळत्या बोल्या मुखांतर उलयता आणि तुवें इजिप्ताक वचूंक जाय, म्हज्या परजेक सुटोवंक जाय म्हणून एका प्रत्येक मिसवा खातीर ताका आपयत आसतना मोइजे म्हणटा ना, हांव तयार ना. पूण उपरांत देवान ताका विवरून सांगल्या वेळार कितें जाता, तो देवाक खालतो जाता आणि हो मुखार एक पात्रियार्क कशें, एक प्रावादी कशें इस्रायल परजेक बसयल्ल्या गांवाक मुखारून व्हरता, तांकां मुखेलपण दिता. पळया कशें मोइजेचें रुपांतर जालें, कशें मोइजे देवाक विधेय जाल्ल्यान, देवाच्या कृपेक आनी सत्तेक खाल जाल्ल्यान ताच्या जिविताचें रुपांतर जालें. नव्या तेस्तमेंतांतलें एक गणित आमी घेवया वा एक व्यक्तीचें निदर्शन आमी घेवया आणि तो जावन आसा पावलो. सावलू जावन आसलो तो खंयसर क्रिस्तांव आसात तांकां धरून दोगदून जिवेशी मारूंक तो प्रयत्न करतालो आणि ताणें येदोळूच अशें केल्लें. पूण दमस्काच्या वाटेर आसतना कितें घडलें पळया, कशें एक टेररिस्ट आसलो सावलो जेजूचो शीत जावन कसो बदललो गे म्हणून. पळया जिवंत आसतनाच कशें तांच्या जिवितांत बदलावण घडली. भोवन न्ही भयणीनो, नैंगी हें तांचें पुनर्जिवनपण एका वायट सालितावन, एका पक्की जिनिये रितीतावन नव्या जिनिये रितीक ते उठले की ना. तर आमचें कुडीचें पुनर्जिवनपण समजूंक आमकां कित्याक कश्ट जाता. भोवन न्ही भयणीनो, असली एक बदलावण तुमी तुमच्या जिवितांत येदोळूच अनुभव केल्या आसतली. जायत्या जाणांनी तुमकां अशें सांगलेलें आसा जावं की पुरो, तूं मस्तो बदल्लाय सायबा, पयलें मस्तो राग येतालो तुका पूण आतां तशें राग येना. पयलें मस्तो तूं धडबडतालोय पूण आतां मस्तो शांत जालाय. पयलें तूं आवय बापायन सांगलेलें उतर आयकनातलोय पूण आतां मस्तो विधेय जालाय. पयलें तूं इगर्जेक आनी पुराय येनातलोय पूण आतां मिसाक सुकयनाय, मात्र न्हय इगर्जेच्या सर्व कामांनी तूं भागीदार जाताय. पयलें मस्तो तूं रागार आसतालोय पूण आतां बारीकसो मोवाळ आसाय. पळय मगळ भोवन न्ही भयणीनो, असली उतरां हेरांनी तुमकां सांगलेलें तुमी आयकलां आसतलें आनी मात्र न्हय तुमीच तुमच्या जिवितांत असली बदलावण पळयल्या आसतली, होय की न्हय. तुमच्या आत्मीक जिवितांत जावंक पुरो, तुमच्या मागण्याच्या जिवितांत जावंक पुरो, तुमच्या कुटुंबा जिवितांत जावंक पुरो, हेरांच्या संबंधांत जावंक पुरो वा तुमी काम करच्या जाग्यार जावंक पुरो, खंडीत जावन असली बदलावण जाल्या आसतली. पयलीं मस्त टेन्शन आसलें पूण आतां तसलें टेन्शन ना. पयलीं मस्तू भलायके विशयी तुमकां भें आसलें, कितें जाता कोण ना, काल जाता कोण ना, पूण आतां तसलें भें तुमचें थंय ना. पयलें तूं हेरांक पळोवन हांसनातलोय पूण आतां हेरांक पळयता आसतना तुजें थंय एक हांसो दिसता. पळय मगळ भोवन न्ही भयणीनो, कसली बदलावण जाल्या म्हूण. आनी जें कितें आमी आतां
ही बदलावन अनुभव करता तें आमच्या पुनर्जिवनपणाची एक फोरटेस्ट म्हळ्यार मीठ पळोवचें. आमी कितें करता, नुस्तें रांदतना कितें करता, मीठ पळयता. इल्लीशी कडी काडन ताळव्या हाताचेर घालून मीठ पळयता आनी ताका मीठ समान जालां जाल्यार वा आमचें तिखशें सारकें आसा जाल्यार सगळ्या नुस्त्याक सारकें आसा म्हूण जालें. तांदूळ शिजला की ना म्हणून आमी कितें करता, दोयेंत वा कुलेरांत इल्लेशे तांदूळ घेवन आमी पळयता, हातांत दामून पळयता. तो तांदूळ शिजला जाल्यार मडकेंतलो सकट तांदूळ शिजला म्हणून अर्थ. तशेंच मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, जे कितें आमच्या जिवितांत आमी बदलावन अनुभव करता, हांवें तुमकां येदोळच सांगलें खंयच्या नमुन्याचें बदलावन म्हणून, आनी ही सर्व बदलावन आमच्या पुनर्जिवनपणाची एक टेस्ट जावन आसा, एक मीठ पळोवच्या रितीन जावन आसा. तर मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, ह्यो सकड निदर्शनां आमच्या जिवितांत मेल्ल्या उपरांत आमी कितें जावंक शकता, कशें आमी नवें जिवीत जोडूंक शकता म्हणचेचो एक पुरावो जावन आसा. इतले पुरावे आमकां पावनान गे आमच्या पुनर्जिवनपणाचेर भरवोसो दवरूंक. तर मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, हर एका दिसा हर एका घडये जेजू म्हाका आनी तुका आमच्या वायट चालीतावन जावं पुरो, पातकी जिवितांत जावं पुरो, बदलूंक रुपांतर करूंक आशेतना आमी आमकांच ताच्या हाती समर्पण दिवया. तो आमकां रुपांतर करून दी, नवी करून दी, ताच्या महिमेन आमकां तो बदलून दी. ह्या देवाच्या उतराक जबाब जावन आयचें किर्तन आमी मागया. जो कोण देवाचेर भरवसता ताका सस्नीक जिवीत आसा, आनी मात्र न्ही तो देवाच्या हाजीरपणान देवाच्या सद्रेकाल जिवंक शकता म्हणलें सत आयचें किर्तन आमकां परकडटा. त्या किर्तनाची वळ अशी आसा, जियेतेल्यांच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन हांव भोगतलो. आमी कोणी मरणान नास जावन वसना, बदलाक जियेतेल्यांच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन हांव देखतलो. तर असल्या देवाच्या उतराचेर बरवसून हें किर्तन आमी आतां मागया. श्लोक. जियेतेल्याच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांव भोगतलों. जियेतेल्यांच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांव भोगतलों. हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो, म्हजे दुस्मान पोण धांवतात. इतलें हांव जाणा, देव म्हजे सवें आसा. जियेतेल्यांच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांव भोगतलों. देवाचेर पातयेवन ताचें उतर हांव वाकणटां. सर्वेस्पराचे बासावणे हांव वंदितां. ताचेर हांव पातयेवन जर बियाविणें जियेन, तर नर मनशान म्हाका कितें करियेत. जियेतेल्यांच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांव भोगतलों. देवा, आंगोणकन हांवें तुका उतर दिलां. दिनवासनुचो यज्ञ तुका भेटयतलो, कित्याक जियेतेल्यांच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांवें भोगच्याक म्हजो जीव मरणांतलो तुवें वाटयलोय, म्हजे पांय धंडळनाशे तुवें सांबाळले. जियेतेल्यांच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांव भोगतलों. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन न्ही भयणीनो, आज सोनवार मोरये मायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नवेन आमी मागया. कार्मेल सायबिणीचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय
तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आयचे दिसा जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी उडास काडटाव. प्रत्येक जावन मनदेक बाब रायन पिंटो कर्मेलीत, अमिता डिसोजा केम्मण्णु उडुपी टाउन, क्लेमेंट बेंजामिन फर्नांडीस पानवेल मुंबय टाउन, जियान मारिसा डिसोजा. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाचे शुभाशय. तशेंच हेर कोण आज बर्थडे संभ्रमतात तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा.
देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. भाऊ आनी भयणीनो, येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेक आमी तयारी करते आसा. जायते जाणांनी विचारलेले आसा, फादर ह्या वर्सा तुम्ही स्पॉन्सर घेनात गे म्हणून. खंडीत जावन आमी स्पॉन्सर घेता. जे कोणाची आमी हर एक दिसा हांगा नांवां वाचून सांगता तांणी आदल्या वर्सा बायबल डायरेक स्पॉन्सर दिल्ले आसा. तशेंच ह्या वर्साय येवच्या वर्साच्या डायरेक आमी स्पॉन्सर घेता. तुमच्या जल्म दिसाचे तारीख जावं पुरो, वा काजराच्या दिसाचो तारीख जावं पुरो, वा कोणी मोगाची वा कुटुंबाची देवादीन जाल्ली तारीख जावं पुरो, त्या दिसा आमी ते साव बायबल डायरीर छापता. मात्र हांगा ऑडिओर आमी अनाउन्स करता. आनी तुम्ही कितले डेट्स स्पॉन्सर करतात त्या लेखान जावं इंग्लिश जावं कोंकणी वा कन्नडा डायरी आमी तुमकां धाडून दिता. पोस्टार आमी धाडून दिता. आनी त्या डायरीर हर एका दिसाची वाचपां, त्या दिसाच्यो कीर्तन आनी नियाळ आसा. मात्र तुमची नांवांय आमी थंयसर छापता. तुमकां नव्या वर्साक वा जुबलेवाक, पयले कुंभाराक, काजराक काणीक जावन दिवंकी जाता. वर्साच्या हर एका दिसा जी कोणाक तुम्ही दिल्यांत ती वापरतना तुमचो उडास काडटली अशी एक अपुरबायेची डायरी आमी तयार करता. तुमचो आधार फाटल्या वर्सांनी तुम्ही आमकां दिल्लो आसा, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तसलोच आधार ह्या वर्साय आमी आशेता. जे कोणाक आमकां अशें आधार दिवंक जाय, तुम्ही म्हाका संपर्क करियेत. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. व्हॉट्सअपार तुम्ही म्हाका मेसेज करियेत. जी नांवां, जी तारीख तुमकां छापूंक जाय ती तुम्ही थंयसर बरोवन धाडयेत. हांव तुमकां संपर्क करतलो. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.